काणकोणा हायवेचे काम चाललं. या हायवेचे काम काणकोणच्या पाटणे वाठारातही सुरू असा. पावसाळ्यातले उदक वाचपा खातीर पाटण्या 3 वाटो असतात. तातूतल्या 2 वाटांनी पावसातूच उदक भरता, तर 1 वाट 12 महिने वावता. हायवेचे काम करतल्यांनी कामाक आडखळ जाता म्हणून हो वावपी वाळ मातयेचो बांद घालून आडायला. बाकीचे दोन्ही उदकाचे वाटो मातये पोना गेल्यात. ही माती काढून उदकाक वाट मेकळी करची म्हूण लोक मागतात. ही जर तेणे अशीच मात दवरली जाल्यार ते कितें जाता सांग पळया. हें उदक वयर फुकतलें, सकाळी उदक सकाळ फुकतलें, आनी फाटल्यान आमी जी घरां पळय पागां वाडयली पुराय मदल्यान उदक फुट्टालें वतलें. म्हणल्यार पारंपारीक तुमगेले जे वाटे आसा उदकाचे ते ब्लॉक जाल्ल्या? सगळे ब्लॉक जाल्या. ही ब्लॉक जाला, ती ब्लॉक जाला, ती पळय थिंग ब्लॉक जाल्या. सगळे तिनूय वाटे ब्लॉक जाल्यात. वयर एक बांदारगान लपलणी हो एक घातला. हो घालत्या तेंकां सांगलें, विचारलें हांवें, बाबा हे तुमी केन्ना काडटले? आम म्हळ्यार 8 दिसां काडटा. सद्द्या म्हाल हें उदक सुकयता, हे वटेन घालता, 8 दिसां काडटा. आतां जालो म्हयनो तरी आसा तें काडना. म्हणल्यार पावस पडल्यार उदक भरतलें? शुअर. 1 वरां भितर पावस पडल्यार उदक भरता. हिंगा 1 वर पावस पडल्या पुरो तितलो फळ. हें वयलें उदक मास्तेमाळ आसा, उदक हिंग देंवता. इतलें करपाचें 4 रस्ते आसा, नगरसांग उदक हांग येता. ह्याच वळेन देंवपाक उदक. आनी तें बंदार घालून कित्याक ब्लॉक केल्लें आसा तें? तें उदक तेवढें सुकोवपाक, हें सुकोवपाक तें बंदार घातलो. तें तो बी काडला. आतां हें जर ब्लॉक, हें जर सुमारा जितलें पडटा तितलें उदक जर सकाळ वतालें हें जाल्यार तितलें ब्लॉक जायनासलें न्ही. आतां हें ब्लॉक करून दवरला. हें फुगलें तर एके घर गेलें. थिंग पळय ती मुशी घेतला, थिंग ते मूस गेला, ती मूस पॅक करून उडयला. एकच केलां सबंद ना. एक वळी आसली, ती गेल्या वर्सा तेंचे कडेन मारून घेतली. आनी तेंचे कडच्यान मारून घेतली, पूण तेमी देऊन पुरोवन उडयली. आतां नंबर उदकच येना जाल्यार मागीर तें जावप कशें? इतलो न्हू इतलो प्रॉब्लम जातलो की हें वतो बांद फुटोन मदल्यान उदक वतलें लोकां घरांतल्यान. हेजे पयलीं गेला. उदकाक वाट मेकळी केली ना जाल्यार पाटण्या बरोबरूच चावडेच्या लोकांकूय त्रास जातलो. लोकांच्या घराक उदक मारतले. हायवेचें काम करपी कॉन्ट्रॅक्टराक सांगूनय तो काना मनार घेना म्हूण लोक बोवाळ मारतात. हांवें प्रत्येक कॉन्ट्रॅक्टरांक हांव 1-4 दिसांनी मेळत आसा. ते कितें म्हणटा, एक थोड्या दिसांनी आमी काडटा आनीक ही मशिनरी हिंग दवरता म्हणटा. प्लस आतां कितें जालां, राती पावस पडलो. राती पावस पडल्या कारणान हे आतां 5-6 जाणां आतां तेंची घर आसा पळय न्हू, ते आमच्या फुडें येयला. आनी ते विचारता हें अशेंच तर सांजे पावस पडलो जाल्यार आमची घरां फुगून हीं फाल्यां पडपाचें आसा. फॉर एक्झाम्पल आमगेलो गोविंद कुमारबंद म्हणटगेले खुशाली वारीक, तेंची घर पळय आसा पळय न्हू, ही फाल्यां जमीन दोस्तली. हांगा एक सायडीन म्हाज्या शेताच्या फाटले वाटसून घराच्या फाटले वाटसून शेत, शेतांक उदक भरलें सारकेलें जाय. जर म्हाका तें वचपाक आतां वाटना, ते सायडीच्या दुसऱ्या ओनरान आपल्याची बिल्डींग पाडला, आपल्याला हातूंत माती घातली आसा. ती माती वयर जाला, एक सायडीच्यान ती माती येवन पडटली, एक सायडीच्यान ही हायवेची माती येवन पडटली. दुसरें घराचे समोर सायड म्हाज्या शेतांतल्यान उदक वचपाची आज 500 वर्सां फाटली मूस, ती सद्याक तेंच्यांनी शेतांतली चिकोल घातला आनी ती मूस बंद करून दवरली आसा. सद्याक म्हाका आतां उदक वचपाक वाटना. 7 वर्सां फाटी काणकोणा आयिल्ल्या हुंवाराच्यो यादी अजुनूय काणकोणकार विसरिल्ले ना. त्या हुंवारा उपरांत उपाय म्हूण चालीक लावंक सांगिल्ल्यो एक्सपर्ट रिपोर्टांतल्यो गजाली सरकारान अजून केल्ल्यो ना. आनी आतां परत उदकाच्यो वांटो आडावन हायवेचें काम चल्लां. प्रुडंटा खातीर बबेश बोरकार.